spora eklias dewa sasnak namat tuka sorve spora eklias dewa sasnak namat tuka tu povorto tu podvita uci moima sobiak fakta tu povorto tu podvita uci moima sobiak fakta sorve spora eklias dewa sasnak namat tuka sorve spora eklias dewa sasnak namat tuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सवे आसू तुमची सवय आसू. आयच्या दिसाक बाबा म्हणिनो आमी आनीक एक नियाड करतले देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी आयचो विशय भाग्यवंत आनंदचे मजतीन सामाजीक निती पासत वावरून बापाचे गोवाय जावया. निती खातीर आमी वावुरता तेन्ना बापाचे गोवाय आमी जाता हेच देवाचें उतर आयच्या दिसाक आमकां उगडास करतलें. भाग्यवंत आनाय तांच्या काळार त्या प्रमाणे नितीन स्वतान ती जियेली तांची देख आमी आपणावया. आनी आयच्या दिसाक पवित्र सभा भाग्यवंत मारिया मागदलेन हिची परब समारंभता. भाग्यवंत मारिया मागदलेन त्या काळार उन्नतीचेर आड झुजून जेजू सरशी वचून बायलांक जो दर्जो नासलो तातूंतली उतरून नवें जिवीत नितीचें स्वताचें ती जियेली. आदलें आपलें जिवीत सोडलें नवें जिवीत जिवंक सुरवात केली. आज तिची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरया आनी आमकां सगल्यांक आमच्या आखेच पवित्र सभेक येता ती परब सगल्यांक स्वतान जिवची नितीन जिवची जावं म्हणून हे मिसाचे भेटेंतल्यान मागुया. आनी फावो ते मनान हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आमी पातकी ओडकून घेवन देवाचें बोगसणें मागुया. नितीन आमी जिवंक ना स्वतान आमी जिवंक ना असल्या नेर साबार पातकांचें बोगसणें मागून देवाची काकोती कोलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध. एपासोद बागेवन सदांच सांगवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सौर पदवीदार देव आमची काकूत कर आनी सगलीं आमची पातकां बुकसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie प्रार्थुया. आयच्या दिसाक जे समुदाय हे नव्यान मनयतात तांची एक पासत आमी मागुया. सेंट एन्स साय नगर, आलुडी ऑफ अलंकानी शांतीनगर, सेंट एंटनी सादर, सेंट लॉरेन्स आगापूर ह्या समुदायांनी रावतल्या सगल्या आमच्या बाबा म्हणा खातीर आमी मागुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना. भाग्यवंत जोकी आनी आनाचे विनोतीन
तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर आनी बरेपणान आमची काड जांबोर आनी शेकी तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. Amen. मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. कितलो म्हूण हांव दोड्डिरो. पिकाचें फळ एकठांयल्या उपरांत वो दाकू पुंजायल्या उपरांत एकूय दाकांचो गोस मेळना तसलो मनीस हांव. एकूय पिकल्लें पयलें फळ म्हाका फावना. सगळे दोरमोन मनीस संवसारांतले सोंपले आनी मनशा मदें एकूय प्रमाणीक मनीस ना. सगळे रोगोत वारूंक जागृत आसात. एक एकलो आपल्या भावाक फास मांडटा. वायट करूंक ताचे दोनूय हात बरेच विसाळ. राजकारबारी तसोच मनसूबदार लोन्स मागतात. आपणाक जाय तशे पदवेदार ते करतात. हे पोरी ते सगळे ओनीत इबाडटात. तांतलो उत्तम मनीस एक कांट्याचें जिलकूट कसो. प्रमाणीक तो एक निवाळ कांट्यांची वोय. पारो कोत्तोल्यांचो कास्तीचो दीस लागीं पावला. आतां लोचेक ते सांपडटले. तुज्या सांगात्याचेर पातयो नाका. तुज्या इश्टाचेर विस्वास दवरूं नाका. तुजे उंटींत आशिल्ल्या मोग्यावेले तुज्या तोंडाचें दार राख. कित्याक पूत बापायक मान दिना. धूव आवयचेर पोत्तता. सून सासू आड वेता. मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. हांव म्हजे दोळे सर्वेस्पराचेर लावून दवरता. देव म्हजी सोडवण करतलो. ताचेरूच म्हजो विस्वास. म्हजो देव म्हजें आयकतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. मोजिवो सर्वेस्परा तुझे प्रामाणिक परगटले. गाऊया. मोजिवो सर्वेस्परा तुझे प्रामाणिक परगटले. तुका शेरोणा येता सर्वेस्परा. म्हाका कोदींच फोटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय. म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक. म्हजें तारण कर. आमचो जबाब. मोजिवो सर्वेस्परा तुझे प्रामाणिक परगटले. सर्वेस्परा म्हजें खोडप जा. म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा. म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खोडप. म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नोश्ट्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. आमचो जबाब. मोजिवो सर्वेस्परा तुझे प्रामाणिक परगटले. दोनया तूं म्हजो एकलोच बोरवासो. म्हजे तोरणे पिरायेतावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मातावन तुजेरूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. आमचो जबाब.
motivo sorvespora तुझे प्रामाणिक परगटले म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें दिसभर तुवें केल्ली सोडवून गाजयतलें देवा म्हजे तोरणे पिरायेतावन तूं म्हाका शिकयतायलाय अजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां आमचो जबाब motivo sorvespora तुझे प्रामाणिक परगटले उद्गाराक उबीं रावया Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वंपी जाका तो मेळटा तो सासणांक तोगता sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui, सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान महिमा तुका सोविया लोकाच्यो उरपोजी पडून जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशें आयलें तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकूंक लागलो कुशे मनान गरीब ती सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें शांत ती सुभागी प्रितूम तांचें दायज रुदोन करतात ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रामाणीकपणाक तानेतात आनी बुकेतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो दोयाळ ती सुभागी देव तांची दोया करतलो काळजान नितोड ती सुभागी ती देवाक पडयतली सोवस्काय करतात ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रामाणीकपणा खातीर दुमाडो सुस्तात ती सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें म्हजे खातीर तुमकां ओकमानतीत तुमकां दुमाडो दितीत आनी सगल्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश बरी जायात स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची तुमच्या आदल्या प्रवद्यांकूय तशेंच तांणी दुमाडो दिल्लो आसा जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता बाबा म्हणिनो आयचो नियाड जोबोरसो कोणाक मानवना आनी हें म्हणूंक म्हाका कारण आसा बोगसणें दी फामिलींत एकामेकाचो मोग करचो असले तरेचे नियाड आमकां आयकूंक सोंपेत आयचो नियाड जायते फावटी आमी आयकला पूण आमचे मोतीन तो मानून घेवंक काळजान बाळगून दवरूंक जिवितान तो वेव्हारांक घालूंक खूब अवघड हें अदीक बरे भाशेन तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक आमी आमची स्पिरिच्युएलिटीचेर नदर मारया आमच्यो जायत्यो स्पिरिच्युएलिटी आसात आनी कांय बरी स्पिरिच्युएलिटी आमच्या धर्मांत आसात कॅथलीक कॅरिझमॅटीक रिन्युअल अ टायप ऑफ ए स्पिरिच्युएलिटी थंयसर जायतो लोक तांच्या कसलेय रितिरांत जावं दुसऱ्या मिशनांत जायतो लोक वेता एकदम बरें दुसऱ्या उद्दान आमचे प्रेयर रूम जरी लॉकडावनान आतां बंद आसात आमचे प्रेयर रूम सदांच फूल लोक ही सायलंट स्पिरिच्युएलिटी सायलंट प्रेयर जियेता आपल्या जिवितांत जायतो लोक वेता चलता आसतना बसता मागणें करता मिसाचे भेटेन वांटो घेवप साक्रामेंतांनी वांटो घेवप एनदर टायप ऑफ स्पिरिच्युएलिटी
लोक मिसान भरपूर आसता, लोक मागण्याचे जमातीन भरपूर आसता, साक्रामेंतांनी लोक भरपूर वांटो घेता, बऱ्यो सगली स्पिरिच्युअलिटी. ह्याच खातीर तुमकां सुरवातेक म्हणटालो आयचो विशय वो आयची स्पिरिच्युअलिटी जिवंक व्हेरी डिफिकल्ट. कित्याक आयची स्पिरिच्युअलिटी जी आमी म्हणटा ती समाजाक जुडा जाल्ली आसा आनी हांगासर आमी जायतीं जाणां चुकता. हे स्पिरिच्युअलिटीन सगलो लोक जाता, स्वतान जिवचें, नितीन जिवचें, निती खातीर झुजचें हांगा लोक थोडो. त्याच खातीर आमी पळयता ह्या सगले स्पिरिच्युअलिटीनी आमचो लोक भरपूर फुडें आसा. पूण इन दीस टायप ऑफ स्पिरिच्युअलिटी स्वतान जिवचें, नितीन जिवचें, स्वता खातीर झुजचें, भ्रश्टाचार नपय करून वावुरचें, हे स्पिरिच्युअलिटीन भोव थोडो लोक आमकां दिसून येता. आनी हेच खातीर जावं मोर्चा ऑर्गनायज केले थंयसून आमी वचना, म्हाका कित्याक पडलां, आमचें न्हय तें, असलो तरेचो आमचो समज जाता. देखून बाबा म्हणीन आयच्या दिसाक हो नियाळ करता आसतना कांय थोडेशे देखावे आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरून आमचो नियाळ करुया. पयलो देखावो आमच्या दोळ्या मुखार आयची दोनीय वाचपां नव्यान हाडुया. पयलें वाचप आमी पळयलां, हो प्रवादी आयलो तेन्ना सगळेंच निसणटण जातालें. लोक रोयतालो, दुसऱ्याक सोदतालो, गोरिबांक पिळटाले, विधवांक पिडापीड दिताले. आनी हो प्रवादी वचून तांकां सांगता तुमी करतात तें सर्वेस्पराक देवाक मानना. आनी तोच देवाक सांगता हांव कितलो धडदिरो. सगळें त्या काळार घडटालें, गोरिबांक पिळटाले, चोदताले, नागोयताले, भ्रश्टाचार आसलो आनी दोनूय लोक तशे सरकारी अधिकारी हे सगळें करताले. काय बरे भशेन बारीकसाणेन आमकां दिलां. आनी सर्वेस्पर देव तांकां उलो करता हातूंतले भायर सरात तुमी, हें म्हज्या मना प्रमाणे न्हय. पयल्या वचपान कितले शेकडेच आदीं जेजू येवच्या आदीं असले तरेचें भ्रश्टाचाराचें मन, अनितीचें मन, विधवांक पिडापीड दिवपाचें मन, असले तरेचें मन, डिफरन्सीस तांचे मदें आसल्यो. आनी ह्या वेळार प्रवादी तांकां सांगता हातूंतले भायर सरात, हे सर्वेस्पराच्यो कोरन्यो न्हय, सर्वेस्पराक ह्यो कोरन्यो मागोनात, मानोनात, हें तांकां तो उगडास करता. शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जेजू दोंगरावेलो सेर्मां करता. जेजू निकतोच जल्मल्लो आनी आपलो वावर सुरू करतालो. फर्स्ट स्पीच ताची अदीक बरे भशेन लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता त्या 4थ्या वेस्परान देवान म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका पुरगटूंक, सोत विस्तारूंक. आनी जेजू आज मातेव शुभ वर्तमानकार ही जेजूची इनॉग्रल स्पीच आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. कुशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गींचे राज तांचे, कोण देवाक पळयतली, काळजान नितोड ती सुभागी, ही भागियां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी शेवटाक म्हणटा म्हजे खातीर तुमकां ओकमानतीत, तुमकां दुमाडो दितीत आनी सगळे जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उडयत तेन्ना तुमी कुशाल आनी संतोश बरी जायत, स्वर्गार व्हडली मजुरी तुमची. ऑल आर द स्पिरिच्युअलिटीज भाव म्हणून आमी पळयता ती लोक तातूंत वांटो घेता. पूण असल्या हातूंत वांटो घेना कित्याक हातूंत दुमाडो आसा. वेन यू डू गूड, समाजान बरें करूंक तूं वावुरता, तुका साफर जावचो पडटा. आनी हेच खातीर आयचे शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता कुशाल आनी संतोश बरी जाय. तुमकां ओकमानतीत, दुमाडो दितीत, नाका जाल्ले जिन्साचे वायट तुमचेर घालीत तेन्ना कुशाल आनी संतोश बरी जायत, स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. ह्याच खातीर दुमाडो आसा म्हणटरीच हे स्पिरिच्युअलिटीन व्हेरी फ्यू फॉलोवर्स. अदर स्पिरिच्युअलिटीज, charismatic groups, charismatic renewal groups, silent praise in our prayer room, sacraments, मिसान वांटो घेवप, हाऊसफुल. पूण दिस टायप ऑफ स्पिरिच्युअलिटीज सोत नितीन जिवचें, काळजान बरी मनशां जावची, हातूंत दुमाड आसा म्हणटरीच कोणूच जबरशे ही स्पिरिच्युअलिटीक वेंग मारिना. व्हेरी फ्यू हातीन मेजूंक जाता तसली ही स्पिरिच्युअलिटी आपल्या जिवितांत जियेतात. ह्याच खातीर भाव म्हणून दोनूय वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आयच्या दिसाक पवित्र सभेची समाजीक शिकवण जी आसा, सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरया. हेतू कितें? वॉट इज द पर्पज ऑफ सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च? समाजीक शिकवण जी पवित्र सभेची जी आसा, नीत, शांती, सोत असल्या तत्वांनी समाज देवाचें राज बांदून हाडूंक. सोत, नितीन, देवाचें हो जावन आसा पयलो पर्पज. स्वताचें राज, नितीचें राज, देवाचें राज ह्या संवसारान बांदून हाडूंक. आनी आमी सगळीं जाणां भाव म्हणून वेता थंयसर भ्रश्टाचार, वेता भितर फोटिंगपणां, वेदर इट इज गव्हर्मेंट ऑफिशियल, वेदर इट इज आमी एकामेका सवेन जियेत आसतना हे स्वताचे शांतीचे, नितीचे राज बांदून हाडूंक हो एक पयलो पर्पज. दुसरो पर्पज भाव म्हणून
नितीचे स्वताचे राज विस्तारूंक. दुसरो पर्पज समाजान घडटल्या अनितीचेर झगडीं झुजात जाता तांचेर भ्रश्टाचाराचेर निशेध मारूंक. फर्स्ट थिंग नितीची स्वता करूंक फर्स्ट पर्पज. सेकंड पर्पज जे कितें वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक. हांव निशेध मारिना तेन्ना हांव समाजीक शिकवण पवित्र सभेची म्हज्या जिवितांत जियेना, जेजूची तत्वां हांव जियेना. फर्स्ट पार्ट पयलो पर्पज आसा तो करूंक सोंपें. नितीन जेवचें, स्वतान जेवचें, शांतीन जेवचें. पूण सेकंड भ्रश्टाचार घडटा ताचेर निशेध मारचो. भ्रश्टाचार झुगडीं झुजां समाजान घडटा ताचेर हांव निशेध मारता. तेन्ना हांव खरो क्रिस्ती भावार्थी कसो जियेता. आनी तिसरो पर्पज भाव म्हणिनो समाजान बऱ्या आनी वायटा मदें विवेक अंतर करून अंतस्करणाची आकारणी करूंक. हो थर्ड पर्पज ऑफ द सोशल टिचींग ऑफ द चर्च. स्वतान नितीन शांतीन जेवचें, भ्रश्टाचार आसा ताचेर निशेध मारचो. थर्ड पर्पज बऱ्या आनी वायटा मदें विवेक विचून काडूंक आमच्या अंतस्करणाची आकारणी करूंक. देखून समाजांत बरें आसा, वायट आसा, एकदम बरें आसा. हांव कितें विचून काडटलो? एकदम बरें आसा तें. देखून भाव म्हणिनो हें करूंक आमच्या अंतस्करणाची आमी आकारणी करची गरज आसा. कित्याक आज आमी समाजान पळयता तें वायट म्हूण कोणूच मानून घेना. देखून आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करची गरज आसा. अंतस्करणाची आकारणी, फॉर्मेशन ऑफ माय कॉन्शियन्स हें हांवें करची गरज आसा. आनी एक केन्ना भाव म्हणिनो ह्या घरान ल्हान आसतना सुरू जाता. ल्हान आसतना मावय बापूय आपल्या भुरग्यांक शिकयतात, तांकां जाप देखून दिनाका. हांव वायट नदरेन भुरग्याच्या अंतस्करणाची आकारणी करता. ती तुजेर लुती घातल्यार पासून तूं तांकां जाप कर, हालो कर, ती तांची सुट्टी ती दितली. असली तर आकारणी, असलें तर फॉर्मेशन कॉन्शियसाचें हांव करता. भाव म्हणिनो हांव समाजीक शिकवण म्हज्या जिवितांत जियेता. देखून भाव म्हणिनो हे तीन पर्पज आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. समाजांत देवाचे, स्वताचे, नितीचे, शांतीचे राज बांदून हाडूंक. सेकंड थिंग निशेध मारूंक, भ्रश्टाचार आसा, झगडीं झूज आसा ताचेर निशेध मारूंक. आनी थर्ड पावंडो बऱ्या आनी वायटा मदें बरें तें विचून काडूंक आमच्या अंतस्करणाची आकारणी करूंक. हो जावन आसा पर्पज भाव म्हणिनो. त्याच खातीर भाव म्हणिनो जेजू समाजीक शिकवण म्हणटा ती कित्याचेर दवरलेली आसा. ही समाजीक शिकवण म्हणटाची जेजूच्या जिविताचेर आनी ताचे शिकवणेचेर दवरलेली आसा. प्रिंसिपल स्वता खातीर जेवचें, निती खातीर जेवचें जेजून शिकयलें आमकां. जेजू खुद आपूण जियेलो. दुसरें भ्रश्टाचाराचेर निशेध मारतो. त्या काळार आज मारिया मग्दलानीची परब आमी करता. बायलांक जागो नासलो, जेजून तांकां जागो दिलो. बायलांक हक्क नासले, जेजून तांचे हक्क राखले. घडटाले वायटाचेर जेजून निशेध मारलो. सेकंड पावंडोय केलो. थर्ड अंतस्करणाची आकारणी केली. झाकियो सारक्या पातक्याक बाबा बऱ्या आनी वायटा मदें विचून काडूंक जायनासलें. जेजू ताका आपयता, म्हजो पाटलाव कर. प्रद्वारान सांपडलेली वस्तरी लोकां उजीर मारून काडलेली. जेजू तिच्या अंतस्करणाची आकारणी करता. बाय तुका कोणें कांयच करूंक ना, वच नव्यान पातोक करिनाका. देखून भाव म्हणिनो समाजीक शिकवण जेजू खुद आपल्या जिवितांत जियेलो, आपल्या जिवितांत ताणें करून दाखयली. दुसरी वस्त भाव म्हणिनो ही समाजीक शिकवण म्हणटा ती सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च पवित्र पुस्तकाचेर दवरलेली आसा. खंयचीय तुमी समाजीक शिकवण घ्या, पवित्र पुस्तकाच्या तत्वांचेर दवरलेली आसा. बेश्टी वाऱ्यार घडून हाडूंक ना. आनी तिसरी वस्त भाव म्हणिनो पवित्र सभेचे शिकवणेचेर दवरलेली आसा. ऑन द सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च जे डॉक्युमेंट्स पाप साहेबान बरयल्ले आसात तांचेर ही पवित्र सभेची शिकवण दवरलेली आसा. आनी ह्याच खातीर भाव म्हणिनो आमची पवित्र सभेची समाजीक शिकवण कित्याचेर दवरलेली आसा? जेजूच्या जिविताचेर आनी ताच्या उतरांचेर, देवाच्या उतराचेर आनी पवित्र सभे शिकवणेचेर, म्हळ्यार पाप साहेबान जे डॉक्युमेंट्स बरयल्ले आसात तांचेर. ही समाजीक शिकवण भाव म्हणिनो पवित्र सभेची सुरू जाली 1891 ह्या वर्साक. पाप साहेब लिवो 13वो रे रूम नोवा रूम हो डॉक्युमेंट ताणें बरयलो. कित्याक तेन्नाच इंडस्ट्रियल रेवल्युशन जाल्लें. लोक आपली शेतां भाटां साडून इंडस्ट्रीनी वचूंक लागलो. तांचो पागार सारको दिवप ना, तांकां रेस्ट ना, तांकां रावंक सुवात सारकी ना, तांकां हॉलिडे ना. असले साबार वस्तू पळोवन पाप साहेबान हो कडक डॉक्युमेंट काडलो. स्वतान जिवया, शांतीन जिवया, झगडीं झुजां पयस करुया. भाडकार ओनर्स ऑफ द फॅक्टरीज हांकां लेबरर्सांक दामून चेपून दवरताले. सारको पागार दिनासले, सारकें जेवण दिनासले, हॉलिडे दिनासले. पाप साहेबान ह्या डॉक्युमेंटांतल्यान हें रेवल्युशन सुरू जालें. पवित्र सभेची समाजीक शिकवण भायर सरली. आनी ह्याच खातीर भाव म्हणिनो समाजीक शिकवण आमी संस्पुताव तेन्ना भाव म्हणिनो समाजीक शिकवणेचे 4 खांबे आसात. पयलो खांबो आमी तर स्वतान नितीन जियेतले हे 4य खांबे आमच्या जिवितांत आमी जिवोवपाची गरज आसा. पयलो खांबो 4 खांबे
समाजीक शिकोवणेचे 4 pillars ऑफ द सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च. पयलो खांबो भाव भयणीनो, मनशाचो अभिमान, ह्युमन डिग्निटी. हें अदीक बरे भाशेन समजूंक अ सिंपल एग्जाम्पल आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. घरांत भुरगे खेळटा आसतना आमचो बरो वाज आसलो, भुरगे आड्डोले, फुटलो, चुरो जालो. आमी कितें बोबाड मारता? कुवेटसून हाडलेलो, लंडनसून हाडलेलो. भुरग्याक कितें जालां तें कोणाकूच ना. भुरग्याक माल लागला, भुरग्याक ताचो लागलो, फुटल्यार फुटो तो, तुका कांय जावंक ना. देन आमी खरेंच मनशाक अभिमान दिता. आमी मान दिता कोणाक? टू थिंग्स, नॉट टू पर्सन्स. दुबयसून हाडलेलो, इतल्या वर्सांचो, तें म्हत्वाचें म्हाका. बट ह्युमन डिग्निटी ह्या भुरग्याक कांयच जावंक ना, तें आमी कोण पयलीं पळयना. भाव म्हणून आयच्या दिसाक आमच्या जाणट्यांच्या घरांनी चड लोक कोण? क्रिस्तांव काय हिंदू? रिजन आमी नकोत ह्युमन डिग्निटी जाणट्या सभेन दाखोवंक. आज सगळ्या घरांनी तुमी वचात, चडसो लोक कोण? आमचो क्रिस्ती बाबा म्हणा. कित्याक? आमी क्रिस्ती भावार्थी नकोत टू लीव इन ह्युमन डिग्निटी. आनी ह्या दिसांनी बाबा म्हणून तुमी जाणात कितें घडलां तें इन दीस पॅन्डेमीक. लेबरर्स स्टार्विंग, डायींग, वॉकिंग बे फुटेड. ह्युमन डिग्निटी नासतना ती मेल्यात. देखून बाबा म्हणीन हो पयलो पावंड आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. ह्युमन डिग्निटीन तर हांव जियेता जाल्यार फॉर मी पर्सन्स आर अबाउट देन थिंग्स. फॉर मी आय डोंट लूक एट द प्रॉफिट, बट आय लूक एट द ह्युमन व्हॅल्यू. ह्युमन पर्सन हाका हांव पळयतां, ताका मान दितां. तो घोडी म्हज्या घरान सर्वंट जावं कोणूय जावं, ताका हॉलिडे, फावो तो पगार, न्हिदपाक सारकी सुवात, असल्यो तरेच्यो सगल्यो वस्तू हांव करतां. देखून बाबा म्हणिनो मनशाक ह्युमन डिग्निटीन आमी जिवया. तेन्नाच आमी सायबीण माय भाशेन, भाग्यवंताना भाशेन नितीची मनशां आमी जावंक वावरतले. तिणें जाणटी जाल्ली सायबीण मांयक तत्वां शिकयली. ह्युमन डिग्निटी येतीचे सगळे आमकां दिसून येता. देखून बाबा म्हणिनो ही पयली शिकोवण आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. नितीन स्वतान हांव जिवंक सोदता जाल्यार आय शूड लीव. मनशाक अभिमानान हांवें लेखूंक जाय, अभिमान मनशाक हांवें दिवंक जाय. दुसरी वस्त बाबा म्हणिनो सोमेस्तांचें बरेपण. हांव म्हजेच गोरेपण पळयना, हांव सगल्यांचें बरेपण पळयतां. आनी हें बाबा म्हणिनो बहुत थोडे पावटी आमकां दिसती पडटा. म्हज्या घरांत म्हाका रस्तो आसल्यार पुरो, फाटल्यान 500 जाणांक रस्तो ना, म्हजो उलो दुरूग काडूंक कुशीन हाडूंक म्हाका खूब आवड जाता. हांव त्या 8 घराच्या म्हजे फाटल्यान रावता तांचें चिंतिना. हांव म्हजेंच चिंतां, म्हजे फॅमिलीची चिंतां. हांव जेन्ना बाबा म्हणिनो सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च म्हज्या जिवितान जिवंक सोदतां, नितीन जिवंक सोदतां, हांवें सदांच सोमेस्तांचें बरेपण चिंतूंक जाय. थोड्यांचेंच न्हय, इंडस्ट्रियल वर्कर्सांचेच न्हय, हॉटेलां आसात तांचेच न्हय, उदक सगल्यांक मेळूंक जाय. हॉटेलाकूच 24 hours सप्लाय आनी आमकां फकत एकूच वर सप्लाय. इतलो पावस गोंयांत पडोन हे विचार करूंक बाबा म्हणिनो. देखून बाबा म्हणिनो हाचेर निशेध मारूंक जाय आनी हांवें स्वतान जिवंक जाय. कित्याक हांव सोमेस्तांचें बरेपण पळयतां. जे भाशेन पर्पज ऑफ द सोशल टिचिंग ऑफ द चर्च ओनीत वचता थंयसर नीत हाडूंक हांवें झूज मांडची गरज आसा. भ्रश्टाचाराचेर निशेध मारूंक. कित्याक? सोमेस्तांचें बरेपण म्हाका जाय. गूड ऑफ ऑल, गूड ऑफ एवरीबडी, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, रिलीजन, कसलेंच डिफरन्स करिनासतना आय लूक फॉर द गूड ऑफ एवरीबडी. ह्युमन डिग्निटी, हे सोमेस्तांचें बरेपण. आनी तिसरें बाबा म्हणिनो एकामेकाच्या संबंधान शक्ती. आमच्या गोंयांत बाबा म्हणिनो ह्या दिसांनी खूब प्रोजेक्ट येतात. मारिना त्याच लोकांक लागता, म्हाका कित्याक पडला? हांव तांच्या बोर्डाक शक्ती दिता. म्हज्यान कितें करूंक जाता तें हांव करतां. हांव तांचे पासत मागता, फादर म्हणल्यार इतल्यान जायना. दीस स्पिरिच्युअलिटी इज व्हेरी फेमस इन आवर चर्च. बट स्पिरिच्युअलिटी टू लीव इन नितीन जिवचें, स्वतान जिवचें, हे स्पिरिच्युअलिटीन बो फॉलोवर्स थोडे आमकां. देखून बाबा म्हणिनो दुसऱ्यांक ती नी ओनीत सोंसतात तांकां बोड शक्ती आमी जावया. देखून बाबा म्हणिनो केन्नाय मोर्चाक आपयता तेन्ना मोर्चाक वचुया. आमकां लागना तें, तांकां लागता. ह्या वाड्याक लागता, त्या वाड्याक लागता, तांचें उदक येता तें आमकां पडोंक ना. पूण बाबा म्हणिनो हांव सोमेस्तांचें बरेपण चिंतता तेन्ना हांव तांकां म्हजी शक्ती दितां. आय गीव देम माय सपोर्ट. म्हजो तेंको तांकां हांव दितां. आनी चवथी वस्त बाबा म्हणिनो समाज शिकोवण हांव जियेता जाल्यार ल्हानांक आसा तांचे खातीर हांव वावुरतलो. ओपांगूड आसात, जाणटी आसात, शक्ती ना, गरीब आसात, अनाथ आसात, विधवा आसात, पयलें वाचप आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. असल्या खातीर वावुरया. ल्हान आसात, जांकां कोणूच ना, तांचे खातीर मागुया. हें करता तेन्ना बाबा म्हणून हांव सोशल वर्क करिना. दीस इज माय व्हेरी ड्युटी. हांवें तें करूंक जाय.
देखून ह्यो 4 खांबे भाव म्हणून आमच्या दोळ्या मुखार नव्यान एकदां दवरुया. मनशाचो अभिमानान लेखोक मनशाक सोमेस्तांचें बरेपण, गूड ऑफ एवरीबडी, नॉट ओन्ली माय गूड एंड माय फॅमिली इज गूड, एवरीबडी इज गूड. सोमेस्तांचें बरेपण, एकामेकाच्या सांगातान शक्ती दिवया, एकामेकाक तेंको दिवया. आनी भाव म्हणून ल्हान आसलेल्या आमच्या भाव भयणां खातीर मागुया. भाग्यवंत आनंद आनी जोकीन तशेंच केलें आपल्या जिवितान. ह्या 4य पावणे तिणें आपल्या जिवितान केलें. मनशाक अभिमानान निकलो, समेस्तांच्या बरेपणा खातीर वावुरलीं, एकामेकाच्या संबंदांक आदार घोट तेंको ती जाली, ल्हान आसलेल्या खातीर वावुरलीं. आयच्या दिसाक असलें मन नितीचें शांतीचें भाव म्हणून हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मागुया. आमची मागणी देवा मुखार ह्या वेळार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरजेक स्वताचे नितीचे नमुने जावंक भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमची मागणी तू ऐकून घे, आमची मागणी तू ऐकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजीक निती खातीर वावरूंक भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमची मागणी तू ऐकून घे, आमची मागणी तू ऐकून घे. आमच्या खाजगी जिवितान जेन्ना आमी ओनीत घडटा ती पळयतां तेन्ना काळजीदारपणान आमी तिचे विरुद्ध झुजूंक आमकां बोल भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमची मागणी तू ऐकून घे, आमची मागणी तू ऐकून घे. दर मिसाची भेट आमची आत्मीक जिवीत वाडयता. आयज मिसाची भेट भेटयलोल्या याज्ञिक भावाक फादर फ्रेडी ब्रागांझा तशेंच नोवेनाची तयारी करतेल्या 4य समुदायांचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद भाग्यवंत आनाचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमची मागणी तू ऐकून घे, आमची मागणी तू ऐकून घे. जी आमची भाव भयणां ही मिसाची भेट हे भेटेंत वांटो घेतात, जी पळयतात टीव्हीचेर, ओगेपणान ह्या वेळार आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. बापा, हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतल्यांचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी पिडींतली किरीत भशेन आमकां राख आनी सांबाळ. ही पिडा काडून उडय म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमकां सगल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर आनी आमी केल्ली मागणी आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. गाना तयारीचे वेळार गीत गावया. गाण्याचो C6 बागीतल्या फुलां मोदें. रानातल्या झाडां
आमचें जिवीत हे मिसाचे भेटेंतल्यान देवाक आमी उबारता ही आमची भेटवणी देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर पदवीदार देवा तुज्या भोगताचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणीचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मोळ दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व कडेनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रुचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरेचे ओदोरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणांचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी समेस्त भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी सगळीं एकाच ताड्यान गायता. बापा करोसून पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट पोहर गोटुया. सोम्या जेजू आमी व्हडलो खाता आनी एकालसी येतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडन रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केपरी तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करूं म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बागेवन झुजे तिचो पोती बागेवन धरून दिता
बागेवन जोकी आनी आना आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटोवदी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर बंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमी स्वतान जिवोवचें कित्याक आमी जिवोवचें ह्याच्या दिसाक नियाळांत आमी शिकल्या. स्वताचे नितीचे मनशां आमी जावंक जेजून शिकयलोले मागणें म्हणटा आसतना आमी आमचें समर्पण देवाक आमी करुया आनी जी केरीत भशेन आमची भावां भयणां जी मिसाची भेट जावन टीव्हीचेर पळयतात तातूंत वांटो घेतात तुमकांय आमी देवाक ह्या मागण्यांतल्यान बरोबर देवा मुखार तुमकां सगल्यांक आमी दवरता. आमच्या बापा सोनीच्या तुझे राव तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता दोशी आमची पातकां बगून आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशेन त्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासनाक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक त्या जेजूची शांती आमी वांटुया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमी स्वताचे नितीचे शांतीचे देवाचे राज बांदून हाडूंक हो जिवो जेजू आमचें खाण पिवण जावन आमकां गोठाय बोड दिता. ह्या जिव्या जेजूक बाबार्थान आपल्या काळजान घेतली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर भितर येवचें येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. खुशी मोहनान ची गोळगोळी कोरेच भागी. खुशी मोहनान ची गोळगोळी कोरेच भागी. स्वर्गीचे राज कोरेच ताचे कोरेच ताचे. खुशी मोहनान ची गोळगोळी कोरेच भागी. काळजाची कोळदुलो काळदी कोरेच भागी. पृथ्वीचे दायज कोरेच ताचे कोरेच ताचे. खुशी मोहनान ची गोळगोळी कोरेच भागी.
무심한 지가는 거의 거렌츠 바기 ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा तुज्या भोगतांचो भाग्यवंत आना आनी जोकींचो दीस समोर म्हूण तांचो उगडास करून स्वर्गींच्या जिविताचो दीस आमी मनयला. आज आमी ह्या दिनवासनेच्या जेवणांत वांटो घेतला. तातूंत आमच्या ह्या भोगताच्या पावलांनी चलूंक नवी गोठाय तुवें आमकां दिल्याय. ह्या तुज्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उपयोग करून दिसान दीस अदीक नित्य शांतीचे दूत आमी जावंक आमकां आदार फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात नितीची स्वताची मनशां जावं क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. Holy Scalis Gotosori Ticia Bagi Botmonaci Wazo Tui Kirti Porzolta Sagod Wakanu Yatika Odot Melu तुजी सुरोपाय आनी सुंदरय हाच्या सांगाता. भायर सोर सुका बोरी चलत राव आनी राय चलोय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांचे देवा भाग्यून जोकींक आनी आनांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोण एकल्याचो पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. तांच्या मागण्यांत आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाडो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आमी तुजे आनी तुवें तुजे पुर्जेक भासायलेली सोडवण आम्हा समेस्तांक मेळू म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. आमेन.